भाजपा मोगोची युती असताना एखाद्याच्या मंत्रीपदाचेर कोणा एखाद्यान उलोवप बरोबर न्ही। कोणाक मंत्रीपद दिवप कोणाक ना हाचो निर्णय सरकार येतकीच दोनूय पक्षांचे प्रदेश आणि केंद्रीय पावण्यावेले फुडारी एकठांय घेतले अशें मोगो पक्षाचे फुडारी आणि येरादारी मंत्री सुदीन ढवळीकरान म्हणला। श्रीपाद नायकय तेंच म्हणटा। मंत्रीपदाचे कितें तें वेंचणुके उपरांत थारतलें। दिनार तारकाराक मंत्रीपद दिवचें ना अशें आपल्याक म्हणपाचें नाशिल्लें असो खुलासोय श्रीपादान केला। हे सरकार घडटा आसतना आमी दोगूय एकठांय जावन म्हणजे BJP आनी MGP जे लिडर आसा श्रीपाद नायक, मनोहर पर्रीकर आनी आमचे हांव स्वता दीपक ढवळीकर, लहू मामलेदार अशे बसून कॅबिनेट स्टेटस डिसायड करतले। एक किंवा दोग जाण सांगता म्हणून ताजेर आमी हें दवरचें ना, कारण आमकां शेवट बरें सरकार दिवपाचें आसा। आनी काल जो स्टेटमेंट आयला ह्या हेचेर एका उच्च हेचो तो चुकून आयिल्लो आसा। परत एकदां हांव क्लॅरिफाय करता की आमच्या मनाक ताजे संदर्भांनी कांय ना आनी आमी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीन कोणाक मंत्रीपद दिवप हो त्या पक्षाचो हें आसा। आमचें ऑब्जेक्शन कांय ना आनी कदाचित जे चुकीच्या अर्थान म्हजो हें घेतलो आसतलो म्हणून हांव परत क्लॅरिफाय करता की जे कोण MG ठरयतली जर आमची सत्ता येतलीच, मेजॉरिटी आमकां मेळटलीच आनी आमचे पार्टनर जे आसा ते MG ठरयतली कोणाक दिवपाचो हो अधिकार तांचो आसा आनी म्हणून ह्या बद्दल कोणें गैरसमज करून घेवचो न्ही। हें हांव क्लॅरिफाय करता की हें आमच्या हाजेर म्हणणें कांय ना। पण तारकराच्या PSC रिपोर्टांत नांव आयिल्लें मायनिंग स्कॅमान, पण सांगपाचो म्हाका म्हणून दिसता की ताजें म्हाजें उलोवणें जालां आनी ताजें म्हणणें आपल्यो फायली क्लियर आहा, पूण एक्कूय फायली आपूण खंयच गिल्टी ना आनी म्हणून नांव आयलें म्हणून म्हजे हिसपान ताका आमी गिल्टी म्हणप बरोबर न्हय। भ्रष्टाचार, म्हारगाय आणि रोजगार ह्या 3 प्रश्नाचेर सरकाराकडेन जाप ना। प्रत्येक प्रश्नाचेर UPA सरकार फाटीफुडें जाता अशी टिका भाजपाचो आदलो अध्यक्ष व्यंकय्या नायडून काँग्रेसीचेर केल्या। गोंयकारांक बरें प्रशासन दिवप काँग्रेसीक शक्य जालें ना। 5 वर्सां स्थिर सरकार दिलें म्हण मिरोवन कांयच फायदो ना अशी टिकाय नायडून केली। बुधवारा नायडू पणजे मिडिया कडेन उलयतालो। Even on the Lokpal, they went for voting in Lok Sabha. They ran away from voting in Rajya Sabha. ये अजीब लग रहा है, लोकसभा में वोटिंग करवाना और राज्यसभा से भागना। इसलिए मैंने कहा ना, 1 step forward, 3 steps backward, situation awkward. What is the meaning of stability? And there is no ability, stability has no meaning. So you promised to give us a Parrikar-like government? Yes. That will be decided by the MLS. Mr. Naidu, one of your issues is family Raj. Now Congress has released a long list wherein BJP has a number of families and example Scindia family. We are talking of Goa. We are talking of Goa. No, let them see whether Mr. Lal Krishna Advani, whether Mr. Nitin Gadkari, whether Mr. Arun Jaitley, whether Mr. Sushma Swaraj, Rajnath Singh, Venkaiah Naidu. Third one is growing unemployment. इन तीनों मुद्दों के बारे में कांग्रेस नेताओं के पास कोई समाधान नहीं है। आज प्रधानमंत्री जी यहाँ हैं, मैं चाहता हूँ प्रधानमंत्री जी कुछ बताए, भ्रष्टाचार के खिलाफ उन्होंने क्या एक्शन लिया। मतदारांच्या जागृताये खातीर गोंयच्या वेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्यो संस्था वावर करतात। मुरगांवच्या स्काउट अँड गायड फाट्यान सुमार 10 शाळेच्या कितल्याशाच विद्यार्थ्यांक घेवन मतदार जागृताय रॅली काढली। गोंयच्या आर्ट ऑफ लिव्हिंग फाट्याच्या डॉक्टर व्यंकटेश हेगडेनय जागृताये खातीर उलो मडगांवां मिडिया परिशदेक मारलो। How far do you think this message will reach? Hopefully it will reach for many people because we are sitting in the main city of Wasco and we tried a lot to take the message. And most of the people took interest in reading out the message also. You try to impress your parents, your Yes, neighbors yes, and others. of course we will try to do that. What do you look when you say awareness of voting and vote? To vote for the right candidate. We'll look up for the development of Goa and development, and we'll go against corruption, fight for the rights of people. समाजात परिवर्तन जावचें आनी मुख्य म्हणटात ते समाजाक
भ्रष्टाचाराचो जो रोग लागला आणि भ्रष्टाचारा लागून एक मानसीक प्रवृत्तीच मनशाची अशी जाल्या की भ्रष्टाचार हो वेगळो कांयच दिसना, भ्रष्टाचार होच शिश्टाचार दिसता. आमी कितें तरी बदल घडोवन हाडपाक जाय आपले मदींच आनी समाजा मदीं, आनी ही सामाजीक जबाबदारी आपण करूंकच जाय ह्या भावनेन जेन्ना मतदार भायर सरतले आनी मतदानाक बसले तेन्ना ते खरे देशाचे नागरीक, तेन्ना तांकां खरें देशा बद्दल पडून गेलां. Only if the educated come out and vote will we see better India. Otherwise, all this Anna Hazare movement has no value if people don't vote. What is your opinion regarding the compulsory voting? I think it's excellent. It's an excellent move. You struggle for a driving license, you struggle for a ration card, you struggle for your passport. Why not struggle and say that unless you vote, you will not have these perks? I think it should be, because if you take even a state like UP, you have 50-60%. You take Maharashtra, it's so sad. Mumbai, where I come from, there are constituencies where the people have voted 30%, 40%. So that means only those people decide who's come to power. What about all this intelligent lot? आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.